भुरगेपण सगळ्यांनीच पळयलां आसतलें, निश्पाप स्वप्नांनी भरिल्लें. पूण केन्ना केन्ना बंद दारा फाटल्यान आशिल्ली ती आवाजान भरिल्ली शांतताय त्या बालपणाक, भुरग्यांच्या त्या भुरगेपणाक काळखान उडयता. एक अशीच शांत आवाजाची कथा, एक अशेंच ल्हान फुलपाखऱ्याची ही कथा. फक्त वेदनेची न्ही तर धैर्याची ही कथा, फक्त गुन्यांवाची न्ही तर न्यायाची ही कथा. हें चित्रपट न्ही तर सगळ्या भुरग्यांचो हो आवाज जावन आसा. नाजूक वय, द फ्रेजायल बर्ड क्रश्ड टू सून. आयकुया एक अशी काणी, हासत खेळत आनंदान रावपी सगळ्यांचें लाडाचें अशें तें चली. खूब हुशार आमचें रिया, पूण हालीं खंय तरी शेणलां तें. अशें कितें घडलें ताजे वांगडा पळोवया आमी. काल दिलो तो होमवर्क केलो सगळ्यांनी न्ही? विराज, आयज केला मरे होमवर्क? काय क्लासीच्या भायर वचपाची तयारी तुजी? हय टिचर, हय तर सगळो होमवर्क केलाय. तूं टेन्शन घेवपाक गरज ना. हय केला होमवर्क, दाखय पळोवया. बस बस. रिया, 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 किती झालं बाळ? होमवर्क काय तुझं? रिया, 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 रिया. कितें जालें? सांग सांग म्हाका कितें जालें? पळय रडनाका, पयलीं म्हाका सांग कितें जालें? हां अगो उलय, कितें जालें? सांग म्हाका कितें जालें? सांग सांग. हॅलो, कोण? हां दीदी, सांग सांग. अरे आयक, आमी मातशी न्ही भायर सरल्या. बायेचे स्कूल आसा पळय, ते 2 सुट्टले, ताका मातसो घेवन यो आं. हां बरें, हाडटा हाडटा. आनी भायलें कांय खावंक ना, आतां दवरला हांवें. हां बरें बरें बरें. बरें? हां बरें, तूं बिंदास चल. सारको हाड ताका. हय हाडटा हाडटा, फ्री आसा हांव तसो. चल हां बरें बरें आं, चल दवरता. बरें, बाय. बस या, बसले? गड बस हां. कितें करता म्हाज्या रिया बाय? मामा फाल्यां टेस्ट आसा, ताजी तयारी करताले. मॅथ्स पेपरार टेस्ट, म्हाजो सामको फेवरेट सब्जेक्ट. आय हॅव टू स्कोर गुड मार्क्स. कितलो गो तो अभ्यास? म्हाज्या बायचो इल्लोसोच जीव. आसूं, आतां जाला तितलो अभ्यास करूं आमी न्ही खेळया. म्हाजें हुशार तें बाय, म्हाजी फेवरेट भाजी. मामा कितें जालें बाय? राव गो खेळया आमी. राव गो खेळया खेळया. आगो बाय बाय, राव बाय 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 बाय. रिया बाय. बाय भायर यो गो. बाय. मॅडम, हे माझे चली, हेज्या मामान म्हटल्यार म्हाज्या मेवण्यान हेज्या वांगडा दुष्कर्म करपाचो प्रयत्न केलो मॅडम. 2 रात जाले ताका रातची न्हीद पडना मॅडम. आनी ताका पळोवन म्हागे जिवाक कितें तरी जाता.
स्कुलान सुद्दां वचना ते मॅडम त्या भयान. तुम्ही मातशी बेगीन कंप्लेंट बरया आनी ते हेज्या वांगडा जेणे दुश्कर्म केला तेज्या ताका बेगीन झेलीन घाला मॅडम. ओके ओके हांव मान्य न्यायालय रिया फक्त एक 13 वर्साची चली जावन आसा आनी ताच्या मामान म्हणल्यार सुजय खरपे हाणें एक विस्वासाच्या नात्याची फसवणूक केल्या. रिया घरांत एकटे आसतना ताका वायट पद्दतीन स्पर्श केल्लो आसा. ताणें ना म्हणलें शी सेड नो युअर लॉर्डशीप, तरी आसतना सुजय खरपे ताका चुकीच्या पद्दतीन स्पर्श करीत आशिल्लो आनी हांगात ताणें कांय वायट गजाली करपाचो सुद्दां प्रयत्न ताच्या वांगडा केलो. शी इज अ मायनर युअर लॉर्डशीप आनी हो अपराध पॉक्सो ऍक्टच्या दारा 7 आनी 8च्या अंतर्गत येता. ह्या केसीत सगळे फॅक्ट्स आणि दिल्ले पुरावाचेर आमी ह्या निर्णयाचेर पावला की एक 13 वर्साच्या चलयेक भले अशें लिंगीक हेतून समजून आसतले. पूण जेन्ना ताणें ना म्हणले तेन्ना ताणें मामान केल्या स्पर्शाचो विरोध केलो आनी पिडीत मायनर आशिल्ल्यान सुजय करपे हे दोशी जावन आसा आनी त्या खातीर ताका 5 वर्सांचो सरावत आनी 10,000ची फायन भरची पडटली. जी भुरगीं 18 वर्सां सकयल आसा आनी तांचे बरोबर लैंगीक अत्याचार सेक्शुअल असॉल्ट आनी लैंगीक छळवणूक सेक्शुअल हॅरेसमेंट जाता तांकां पॉक्सो ऍक्ट सुरक्षा प्रदान करता आनी असले गुन्यांव करतल्यांक शिक्षा दिता. शिक्षण हें फक्त पुस्तकां पर्यंत सीमीत आसूंक जायना. भुरग्यां खातीर कितें बरें, बरो स्पर्श गूड टच आनी वायट स्पर्श बॅड टच हाचे मदलो अंतर तांकां समजून सांगपाक जाय. अनुजा आनी आरव एकामेकाचेर खूब मोग करताले. आरव एक इंजिनियरींग स्टुडंट आशिल्लो जो खूब शांत स्वभावाचो असो बरो भुरगो आशिल्लो. अनुजा ट्युशनाक वतालें तेन्ना ताका मेळटालें आनी अळंग ती एकामेकांत हें जग विसरून वतालीं. पूण एक दीस अनुजा हे अनुजा कोणाकडे उलयता तूं? मोबायल दी, बऱ्या भाशेन मोबायल दी. अनुजा मोबायल दी म्हणून सांगला. हो कोण गो? पारव ना तो चेडो कोण गो? हा कोण न्हू? म्हाका तुजे चाचून सगळें सांगलें. हेच्या कोणा फोटो मग तू खरें सांग म्हाजें नांव काडूं बायला. आयच्या ना तुका मोबायल दिना जाय तें कर. जाणा मातशी म्हजी इंजिनियरींग जावं दी. खंय रे बापा कडेन हात मागपाक. मागीर तूं सांग आतां कितें करुया? आमी लग्न जावया आनी मागीर ते हांव पळयतां.
मंगलम सावधान चेडवान चेड्या माया घालची चोडवा मंगळसूत्र काढून घालचे अरे थँक्यू सो मच बाबा तुझ्या हातरायच्या मी लग्न जावपाक पावली खूप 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 देव बरें करूं अरे बाबा टेन्शन घेऊन नका इधर घराची चावी आणि किती जागा तुमचा वाकडा खूप मार थँक्यू हा सांग गो कितें जालें कित्याक फोन केल्लेलो हांव आगो तूं आमचो बाबलो आणा मुगो तो आमचो बरो ना गो सो तेज्या हांचो खबर येयल्लेलो तुवें फोन कित्याक केल्लो सांग पळोवया म्हाका कितें मॅडम माझे चलयेक एका चल्यान फसोवन व्हेला अनुजाक कितली वरां जाली 24 वरां मायज जाली मॅडम आनी तेंच्यांनी भांगर पयशे सगळेच घात करून गेले म्हाका तुमी तुमच्या चेडवाची आनी ते चेड्याची वर्सां सांगपाक शकता कितली म्हाज्या चलयेची वर्सां 16 आनी तो त्या चेड्याचें नांव आरव दिसता तेका 19 वर्सां मॅडम तुमच्या कडेन ताचो फोटो बी कितें आसतलो हय आसतलो मॅडम पळयता हे पळय मॅडम ही म्हाजी चली अनुजा ओके आनी त्या चेड्याचो पळयता ओके तुमी काळजी करूं नाका आमी तुमच्या चेडवाक बेगीनच्या बेगीन सोडून काडपाची प्रयत्न करतले तुमी म्हाका हो फोटो मागीर फोनार पाठवा हांव तुमचो नंबर दिता ओके तावडे गाडी काड चल झाले धावून झाले नाका सर प्लीज सोडा सर प्लीज सर तावडे तुझ्याशिवाय रावपाक जावपाचें ना माझ्यात बीन जायना गो कितें करपाचें कांयच कळना कितें तरी करुया आमी अनुजा कितें तरी करुया अनुजा पुरो ह्यो म्हाज्या आंगणा मुखारांनी करा मॅडम प्लीज सोड न्ही म्हाका हांवें कांयच करूंक ना फक्त मोग केलो ही म्हाजी चूक अनुजा आणि आरव दोगांनी मेळून धांवून वचून लग्न करपाचें ठरयलें पूण अनुजा 16 वर्साचें आशिल्ल्यान हें लग्न बेकायदेशीर आशिल्लें हांगा त्या चल्याचेर सगळो दोश आयलो ताजें आयुश्य पिड्ड्यार जालें ताजो फुडार काळखी जालो म्हूण असल्या विशयांचेर आमी उजवाड घालपाक जाय आनी फुडार सांबाळपाक सुरक्षीत करपाक एकठांय येवंक जाय जय हिंद